प्रितीच्या बाबणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 34 वड 31-37 पर्यंत. लूक चॅप्टर 4:31-37. आणि आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. आणि गालिलियांतल्या कापेर्नाव नगरांत तो देऊन गेलो आणि सबाता दिसा त्यांना शिकवण देऊ लागलो. तो अधिकार असलेल्या पोरी उलयता देखून ताच्या शिकवणी विशी ती बारी अजाप जाताली. मेळो देवचार बसलेलो एक मनीस देवस्थानान आसलो आणि ताणे ओडल्यान आड्डून म्हणले, आयस साहेबा नजरेतकारा जेजू, आमचे कडेन तुका कसले काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तू कोण तो हांव जाणो. देवाचो संस्कारलेलो संदेशकार तू. पूण जेजून ताका दमखावण म्हणले, ओगराव आणि ह्या मनशा वेलो भायर सर. आणि सगळे मदे कोत ताका दोनीर आपटून, पूण मात्र दुखय नासतना देवचार ताचे वेलो भायर सरून गेलो. सगळी अजाप जाली आणि एकामेकाक म्हणूंक लागली, कसले म्हणू तो रे? अधिकारान आनी पदवेन तो मेडे वतम्यांक आज्ञा करता आणि ते भायर सरून वेतात. आणि ताची खबर गांवां गांवांनी आख्या प्रांतांत गाजली. प्रितीच्या बाबणीन आयचे शिवर्तमान जे आमी आतांच वाचला तातून आमी पळयता कशे भाशेन जेजू एका देवचार बसलेल्या मनशाक सुटका दिता. त्या देवचार बसल्या मनशाक देवचार काडटा. आणि बाबणीनो कशे भाशेन घडटा हे? व सावातोचो दीस आसलो आणि वो देवचार बसलेलो मनीस देवस्थानांनी येता आणि बाबणीनो त्या मनशाक त्याच्या मनशा मदे एक देवचार बसलो आसा. म्हणटच भाव भयणीनो जेन्ना जेजू पळयता की वो ह्या मनशा भितर एक देवचार हा, तो आता त्या देवचाराक काढूंक सोदता, त्या मनशाक सुटका दिवंक सोदता. म्हणून जेन्ना जेजू आता त्या मनशा कडेन लागीं येता त्या वेळार देवचार जो त्या मनशा भितर बसला तो म्हणटा, नाजरेतकाराच्या जेजू आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? भाव भयणीनो जेजू आयल्लो त्या मनशाक सुटका दिवपाक, पूण त्या देवचारांनी आता त्या मनशा भितर आपलो जागो केल्लो. भाव भयणीनो आमकां ह्या उतराची सजमणी मेळपाक एकदम गरजेची. जेन्ना आमी जेजूचेर बावार दवरता आमकां जेजूचो आत्मो मेळटा आनी देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता. आतां आमी देवाच्या आत्म्यान पडटा. पूण जो मनीस जेजू जेजूचेर बावार दवरिना, जेजूचेर स्वत मानिना, आतां भाव भयणीनो तांचे कडेन देवाचो आत्मो ना. म्हणटकच जेन्ना ती आतां वायट जिवीत जियेतात आतां कितें घडटा? देवचाराचो आत्मो येता आनी त्या मनशा भितर आतां जियेता. आनी आतां तो मनीस आतां देवचाराच्या रिती प्रमाणे देवचाराच्या पदवेन आतां आपले जिवीत सारता. म्हणटकच भाव भयणीनो जो कोण खरेपणी जेजूचे बाबार दवरता, खरेपणी जेजूचो पाटलावदार जाला, ताका देव आपलो पवित्र आत्मो दिता. आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आतां आमच्यान देवचार काडूंक जाता. म्हणजे ज्या मनशा भितर देवचार आसा तांकां देव पदवी दिता जेजूच्या नांवान ते देवचार काडपाक. आयज भाव भयणीनो आमी जी भावार्थी म्हणटा, आमी खरेपणी जेजूच्या पाटलावदार म्हणटा, देवान आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिला. आणि पवित्र आत्मो दिला जाल्यार आतां पयलो आमचो संबंध जेजूशी घट आसूंक जाय. स्वर्गीच्या बापाचो संबंध आमचेशी घट आसूंक जाय. आनी तो संबंध कसो घट जाता? देवाच्या उतरा वरवीं. जितली आमी देवाच्या उतरां उतर आयकता, त्या उतराचेर आमी नियाळ करता, तें उतर आमी उलयता, तें उतर आमी पदवेन आमी दुसऱ्यांक आमी सांगता. आतां भाव भयणीनो आमची पदवी जेजूच्या नांवान वाडत वता. आनी आतां आमच्यान पिडेवंतांक बरी करूंक जाता, देवचार काडूंक जाता,
जेजूच्या नांवान आमच्या मोजाम आनी मिलाग्री करूंक जाता, पूण हे फुकत करूंक जाता. जो कोण जेजूचे बावड दवरता, जेजूचे सत मानता, देव ताका आपलो पवित्र आत्मा दिता. आयज भाव भयणीनो, देवान जेजू वरवी आमकां आपलो आत्मा दिला. देवान आपलो आत्मा दिला आमकां जाल्यार, आनी खरेपणी देव आमचे भितर जियेता जाल्यार, आमी आमचे आमची कूड पवित्र आत्म्याचे मंदीर जाला जाल्यार, जी कामां जेजून केल्ली 2000 वर्सां पयली एका मनशाच्या रुपान, ती कामां आमच्यान करूंक जाता. जेन्ना खरेपणी आमी सत मानता जेजूचेर, आमकां देव आपलो पवित्र आत्मा दिता. पवित्र आत्म्याच्या आदारान आतां आमच्यान अजावा मिलाग्री करूंक जाता. आयज खेरीत भाशेन भाव भयणीनो, आमची चोत्राय जेजूचेर दवरया, ताच्या उतराचेर दवरया. ताचें उतर आमी सत मानुया, त्या उतरा प्रमाणे चलोंक आमी सुरवात करुया. जितली आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता. आतां देवाच्या पदवेन, जेजूचे पदवेन, पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी आतां सगळें देवाचें काम आमी करून पावतले. हेच करपाक आयस्तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सर्वणदारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्तींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.